नमस्कार. उपस्थित मानेस्त आणि जमिल्ल्या सगळ्यांक मना काळजासावन येवकार. आज 25 ऑगस्ट 2025 म्हणजे के वैकुंठ हांचे जन्मशताब्दी वर्साचो निमणो दीस. 25 ऑगस्ट 1925 जन्म जाल्ले मडगांवचे सुपुत्र वैकुंठबाब कोंकणकार हांकां 100 वर्सां पुराय जातात आनी त्या निमतान सिने सृश्टीन वावरिल्ल्या गोंयच्या कलाकारांक सन्मानीत करपा खातीर मडगांवचो आवाज हांचे वतीन हो कार्यक्रम आयोजीत केला. सगळ्यान पयलीं हांव मडगांवचो आवाजचे कन्वेनर प्रभव नायक हांच्या कडेन मागता की तांणी येवकाराचें उलोवप करचें. हजर आशिल्ले सगळ्यांत पयलीं के वैकुंठ बाबाले चले अमित बाब, ताका आमी अमित भाई म्हणटा. फिल्म फ्रेटर्निटींतले हांगा जे फिल्म इंडस्ट्रीन खूब योगदान तांचो आसा ते सगळे जे प्रोड्युसर आसा, डायरेक्टर आसा आनी सिनेमॅटोग्राफर आसा तांकां आनी के वैकुंठ बाबाचे सगळे वेलविशर्स जे आज तुमी हांगा आयल्या तांकां हांव सगळ्यांत पयलीं वेलकम करता. के वैकुंठ बाब हे एक असो नांव जे फिल्म इंडस्ट्रीन कोणाक खबर ना म्हणून ना आनी हें नांव फुडें कोण तें विसरपाक जायना ही जबाबदारी हें आमचें एक कर्तव्य जाता जें आमकां दवरपाक जाय. ताज्या खातीर तुमी हांगा सगळे जे आमचे एका आवाजाचेर आयले म्हणून हांव सगळ्यांत पयलीं तुमकां थँक्यू म्हणटा. सगळ्यांत पयलीं आय वूड लायक टू पे माय ट्रिब्यूट एंड रिस्पेक्ट टू के वैकुंठ बाब, जाका वैकुंठ कुंकळकार तांकां आमी हू इज पॉप्युलरली नोन एज एंड लविंगली नोन एज के वैकुंठ बाब, तांकां हांव रिस्पेक्ट आनी ट्रिब्यूट दिता. के वैकुंठ बाब हे आपल्या कश्टान आनी हार्डवर्कान तांच्यांनी आपलें नांव फिल्म इंडस्ट्रीन केलें आनी तांच्यांनी आपल्या बरोबर मडगांवचें, गोंयचें आनी भारताचें पासून नांव खूब वयर काडलें. ते म्हज्या आज्याचे बाबू नायकाचे खूब लागींचे मित्र आशिल्ले आनी म्हाका अभिमान जाता हें सांगपाक की जेन्ना तांकां सीतावर गिता खातीर फिल्मफेअर अवॉर्ड मुवीचे सिनेमॅटोग्राफी तांच्यांनी केल्ली ताचे खातीर तांकां जेन्ना फिल्मफेअर अवॉर्ड मेळ्ळें तेन्ना बाबू नायकान तांकां विधानसभेन, गोंयच्या विधानसभेन त्या टायमाचेर कॉंग्रेच्युलेट केल्लें. आनी तेन्ना जे वास्कोचे पयलींचे आदले आमदार आशिल्ले वसंतबाब जोशी तांच्यांनी आपल्या स्पिचान तांचे गुरूंचे पांडुरंग नायकाचे उल्लेख केल्लो. के वैकुंठ बाब आपले गुरू खूब मानताले आनी तांचे जे दुसरे गुरू आसा सुरेंद्र पै तांच्यांनी मडगांव एका फंक्शनाक हरी मंदिरान सत्कारूय बी केल्लो. आतां तांचें कॉन्ट्रिब्युशन इतलें आशिल्लें फिल्म इंडस्ट्रीन की तांकां कितलीशीं स्टेट लेवल प्रायजां मेळ्ळी, अवॉर्ड्स मेळ्ळे आनी नॅशनल लेवलूय अवॉर्ड्स मेळ्ळे. आनी ते एकटेच अशे आसा गोंयच्यान जांकां 2दा प्रेसिडेंट अवॉर्ड मेळ्ळे, प्रेसिडेंट मेडल मेळ्ळे. तांकां तेन्नाचे जे आदले भारताचे प्रधानमंत्री आशिल्ले नेहरूजी तांच्यांनी तांकां शाबासकी दिल्ली तांच्या कामा खातीर. आनी फिल्म फ्रेटर्निटीन ते सगळ्यांचे ही वॉज फेवरेट ऑफ एवरीबडी. ते सगळ्यांक तांच्यांनी एक आपलो वेगळोच स्थान तांचे मदीं तयार केल्लो. तशेंच जेन्ना गोंयचे तेन्नाचे गोंयचे मुख्यमंत्री भाऊ साहेब बांदोडकराचो एक डॉक्युमेंटरी आयिल्लो भाऊ, तो तांच्यांनी स्वता प्रोड्यूस आनी डायरेक्ट केल्लो. आनी ताचे जे स्क्रिप्ट बरयल्ली ते गोंयचे नामनेचे लेखक आशिल्ले पुला देशपांडे. आनी तशेंच तांच्यांनी गोवा आफ्टर लिबरेशन हो एक कलर्ड डॉक्युमेंटरी आशिल्लो, तोय तांच्यांनी डायरेक्ट केल्लो. आतां फाटल्या वर्सा तांचो चलो अतीश भाई, जाका आमी ए वैकुंठ म्हणटाले, ते आमकां सोडून गेले आनी ते एक नामनेचे वेल नोन सिनेमॅटोग्राफर आशिल्ले. आनी तांचे खातीर म्हाकाय खुबशे शुटिंगा पळोवपाचो एक संदी मेळिल्ली जेन्ना हांव मुंबय शिकतालो.
आनी ल्हानपणानूय बी ताणें म्हाका भरपूरदां शुटींग पळोवपाक व्हेल्लें. तांकांय बी हांव म्हजो ट्रिब्यूट आनी रिस्पेक्ट आज हें करता. तशेंच आज आमच्या मदीं अमीत भाई आसा. तुमी अमीत भाई आज हांगा येवन आमी हेजें सेलिब्रेशन आज दवरलां, ताका 4 चांद लायलो आनी थँक्यू व्हेरी मच फॉर कमिंग हियर आनी आमकां ही संदी दिवपाची हें ऑर्गनायज करपाक. तशेंच हांव तुमकां सगळ्यांक तुमी हांगा आयला इतले शॉर्ट नोटिसीचेर म्हणून थँक्यू म्हणटा. आनी आज हरशीं हांव हांगा चड उलोवपाचो ना, कित्याक आज हांव हांगा फक्त आज खूब जाण फिल्म फ्रेटर्निटीचे आयला जे के वैकुंठ बाबा खूब लागींचे आसात आनी आज हांव के वैकुंठ बाबा बद्दल आयकुपाक, तुमचो एक्सपिरियन्स आयकुपाक आनी हांगा इन्स्पिरेशन घेवपा खातीर आयला. आनी एकूच आसा की आज हांव सरकारा कडेन एक मागणी करपाक सोदता की तांच्यांनी के वैकुंठ बाबाक पद्मा अवॉर्डाक सन्मानीत करचें. ते जरी आमचे बरोबर नासले जाल्यार हो अधिकार तांकां मेळपाकूच जाय अशें म्हाका दिसता. आनी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी वैष्णवी हो प्रोग्राम फुडें व्हरपाक हे करता. थँक्यू. देव बरें करूं. भवानीस वैकुंठ कुंकळकार हे नामनेचे सिनेमॅटोग्राफर आशिल्ले. तांचे विशीं, तांच्या कामा विशीं सगळ्यांक खबर आसतलेंच. तरी पूण आयच्या दिसा निमतान तांची आनी तांच्या कामाची याद करून दिवपा खातीर, तशेंच हांगा जमिल्ले तरूण पिळगेक तांच्या कार्या बद्दल सांगून तांची वळख वाडोवपा खातीर हांव डॉक्टर बबिता आंगले प्रभुदेसाय हांचे कडेन मागता की तांणी वैकुंठ बाब हांचे विशीं उलोवप करचें. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आनीक म्हाका ही संद दिल्ल्या बद्दल हांव प्रभवाचे आभार मानतां. गोंय एक ल्हानशें माणकुलें राज्य, पूण ह्या गोंयांत एक से एक कलाकाराक जन्म दिला. के वैकुंठ हें आमची गोंयची लेगसी. आनी आज मडगांवकारांनी तर आमी छाती फुलोवन तांच्या बद्दल उलोवपाक जाय, कित्याक ते आमचे मडगांवचे कोमांतले. आज खरें तर गोंय राज्यांत तांची ही सेंटिनरी साजरी करपाक जाय आशिल्ली. गोंयांत इफ्फी जाता, गोंयांत मराठी फिल्म फेस्टिवल जाता, पूण खंयच के वैकुंठाक जाय तसो फावो तसो मान मेळूना आनी तांच्या कामाचो उल्लेखूय जावना. इफ्फी आनी मराठी फिल्म फेस्टिवल सोड, गोंय राज्याचे स्वताचे गोवा फिल्म फेस्टिवल जाता, थंय बी तांचो कोणें उल्लेख करूना, तांकां फावो तो मान दिवना. आज जे आमचे वेवसायीक पातळेचेर आनी राजकीय मळाचेर जें चल्लां तें पळोवन कदाचित आमी ती अपेक्षा धरप ही आमची चूक आसत. पूण आज एका मडगांवकारान मुखार येवन गोंयचो आवाज आमच्या प्रभव नायकांनी तरणाट्यान मुखार येवन हाची दखल घेतली आनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडलो, हाचे बद्दल एक गोंयकार ह्या नात्यान हांव प्रभवाचे तांकां परबी दिता आनी ताचो आभारय मानता. आज गोंय गोंयकाराच्या हातांतल्यान सुट्टा आनी गोंयकार पयस जाता. तेन्ना अशी कितें तरी घडपाची गरज आसता जेणे करून गोंयकारांक दिसता आनी किंवा ताका एक जाणीव जाता की आय बिलॉंग. टुडे आय एम शुअर हांगा बशिल्ल्या प्रत्येक मनशाक जेन्ना आमी के वैकुंठाच्या बाबतींत उलयतात तेन्ना अशेंच दिसता आसतलें की आय बिलॉंग टू गोवा. आनी दीस क्रिएट्स अ थॉट प्रोसेस, अ मुवमेंट वीच इज व्हेरी मच द नीड ऑफ द आर. एंड हेन्स इट इज नेसेसरी वी सेलिब्रेट आवर लेगसी. थोड्याच दिसां पयलीं जेन्ना एसेंब्ली जाल्ली तेन्ना विजय सरदेसायान ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस मांडिल्लें आसा की वी शूड सेलिब्रेट के वैकुंठ, वी शूड सेलिब्रेट आवर मारियो मिरांडा. पूण सॅडली गोंय सरकारान ताची दखलच घेवना. आज आमच्या नव्या पिढीक के वैकुंठ हे कोण, कितें, तांची कार्य कितलें व्हडलें हाची कदाचित खबर नासतली. तेन्ना हांव थोड्या एक्सक्यूज मी, कित्याक तांचे कामच इतलें व्हडलें आसा की आय मे टेक अ लिटल लॉंगर. पूण बेर विथ मी, बट इट हॅज टू बी टोल्ड एंड इट हॅज टू बी हर्ड. Lights, camera and action. These three words have resonated to the film industry for the past 100 years. Camera being the centerpiece of all its essence, it's the most important technical tool and the whole film process revolves around it. The cameraman is the eyes and the vision of the director. Very few cameramen made their mark felt to the techniques and scale of their work. One such cameraman was K. Vaikunt Dattaram Kunkalikar.
was born in 1925 on August 25th on this day at Margao. A son of a school teacher, Vaikund decided to pursue a different career approach and opted to join the film industry. Imagine a period that time when this tool was not known, when this profession was not known. K. Vaikund assumed his screen name K. Vaikund after realizing that his Goan surname, besides being very difficult to pronounce, was also very difficult and odd to write on film posters and film credit scrolls. K. Vaikund started his career as a fifth assistant to cinematographer, then Surendra Pai, with Didi Kashyap's Badi Behan in 1949, followed by his another mentor, Pandurang Naik. A word about Pandurang Naik. He was a key cinematographer during the turn of the cinematic era, which started from silent to the sound. He learned the craft through total dedication and persistence. त्यांना अशे फॉर्मल कोर्सेस नाशिल्ले सिनेमॅटोग्राफीचे आणि खंयचोच सिनियर सिनेमॅटोग्राफर आपली जी पळय कला आसा, आपली जी पळय नॉलेज आसा ती अशी सहज तरेन दुसऱ्या मनशाक दिनाशिल्लो. K. Vaikund graduated through the ranks and got his first break within a short span of 7 years with Amar Kumar's Garam Kot in 1955, starring Balraj Sahni and Nirupa Roy. Garam Kot was the first independent feature film shot by K. Vaikund, which put him on the forefront as a technically proficient cameraman. Post the success of Garam Kot, K. Vaikund never looked back. In a career spanning for more than 5 decades, K. Vaikund worked on more than 35 feature films and numerous ads and documentaries. And this is precisely where I feel की गोंय सरकाराक जर जाय आशिल्लें तर गोंय सरकारान तांची इतली फिल्म आसात की गोंय सरकारान एक्सक्लुझिव्ह K. Vaikund फिल्म महोत्सव करपाक जातालें अशें म्हाका तरी दिसता. On feature films, he regularly collaborated with the frontline directors of those times like Gulzarji, Ramanand Sagarji and Ramesh Sippiji, to name a few. 1971 marked the release of the biggest hit of the year, the multi-starrer Mere Apne in 1971, starring Meena Kumari, Vinod Khanna, Shatrughan Sinha, A.K. Hangal and Mehboob. Mere Apne was Gulzar's first film as a director. K. Vaikund was a favorite cameraman of GPCP, and it is in their office where he met Gulzar, who was working in the writers department of Sippy Films. Following the grand success of Mere Apne, Sita Aur Geeta happened in 1972, and which won K. Vaikund the much coveted Filmfare Award for Best Cinematography. He was known for his speed and his ability to use the natural light. Many heroines of the day like Suchitra Sen, Jaya Bhaduri, Hema Malini credited him for making them look beautiful and young. Such was his strength and weightage of the industry that during the time when movie hoardings only had the name of the director and the music director, all the producers put his name on the posters to increase the production value of the film. Not limiting himself to feature films, K. Vaikund also did sizable work in the world of documentaries and ad films. He regularly teamed up with the leading documentary filmmakers like Paul Sills, Rajbans Khanna and S. Sukhdev. His first documentary was Rajbans Khanna's The Story of Kashmir, followed by a short film on Indo-China War called The Great Betrayal, both of which won him the President's Medal. In 1956, he teamed up with S. Sukhdev for a documentary, N Miles to Go, which won him the Bengal Tiger Award. K. Vaikund wasn't only an ace cameraman, but a director and producer as well. His love and passion for his home state of Goa didn't wither away when he came to Mumbai. Under his banner K. Vaikund Films, he wrote, produced and directed many documentaries on Goa like Goa After Liberation, Goa Marches On, and the most notable being Amche Bhau, which was shot on the then deceased first Chief Minister of Goa, Dayanand Bandodkarji. The main highlight of the documentary was that it was shot after his death and showed his entire journey from the birth to death. Can you imagine a film which was produced after somebody's death and he tried to put in all the photographs, whatever documentation that he had to produce this beautiful documentary. K. Vaikund had to take up the challenge of recreating the entire film from ground up with references from old photographs. His observational skills as a cameraman came of help to him when he had a tough time for the casting process of Bandodkar.
One day, while shopping in a local fish market, K. Vaikund happened to come across a man with the similar features to that of Bandodkar, and he was immediately cast for the role of Bandodkar. The documentary was shot and conceived so meticulously that K. Vaikund was felicitated in the Goa Assembly and the press for his work. K. Vaikund was very, very favorite among the press as well. In an age where print media was at its peak, K. Vaikund's name used to come regularly in the newspapers and magazines. In one of the articles which was on the launch of the documentary Goa Marches On, Joe Maskey, a prominent journalist, wrote, I quote, K. Vaikund is a great favorite of all the leading stars like Vinod Khanna, Hema Malini, Dharmendra, Jaya Baduri, Sanjeev Kumar and Rajesh Khanna, just to name a few. He deals with them both on and off the sets like very close and respected friend, exchanging jokes and tidbits. I enjoy visiting the sets of K. Vaikund because of his instant humor, which has the whole unit roaring with laughter. And this lighter side is particularly appreciated by the producers and directors because there is a lot of heat generated when things don't move along when they are supposed to move on the set. We need men like him in the film industry because he helps to keep the situation cool and the whole atmosphere in a jovial state at the very moment when it's needed the most. Unquote. K. Vaikund always used to say, a good cameraman has to be a very good artist, and obviously he has proved that. On his relationship with Ramanand Sagarji, K. Vaikund says, I entered famous studios as an apprentice on the sets of Sagar's Mehman way back in 1949. I didn't know why, but I had an urge to work with him as a full-fledged cameraman. Then the opportunity came with Geet in 1970, where Sagar's son Prem was an apprentice under him. See how the things moved on and the kind of respect he commanded in the film industry. For a man who at that time had 5 Silver Jubilee hits running in a row at a time between 71 to 73, K. Vaikund was a man of simple taste. He didn't have an iota of air or ego about him, but took great pride in his work. He stuck to his trademark look of kurta and pajama till the end. No matter how late or tired he was from a shoot, if he met somebody, he spent hours together chatting with him on the current topics and on his work. He brought command and respect to a profession which in those days was looked down upon. For a person who had achieved so much of success, his feet always remained firm to the ground. Truly a people's man, men like K. Vaikund don't come along very often. He died on 8th February 2003 in Margam after a brief illness. I shall just enumerate a few names of a few films which I could get. First was Garam Kot, त्यांचे पहिले film. मेरे सनम, प्रेम बंधन, गबन, राज, मेरे हमदम, मेरे दोस्त, बंधन, कब क्यों कहाँ, मेरे अपने सगळ्यांक खबर आसा, अंदाज, परिचय, सीता और गीता, कोशिश, रोटी, आंधी, मौसम, खुशबू, मीरा, बगावत, बादल, रंगोली, नासमझ, चार दीवारी. These were some of his films. आणि थोडी ही फिल्म सामकी अजरामर जावन आसा, तांचे म्युझिकय अजरामर जावन आसा आणि ती अजून सुद्दां आमी ती पदां आयकतात आनी अजून सुद्दां आमी ती फिल्म्स पळयतात. अशें हे आमचे के. वैकुंठ बाब, आमचे मडगांवचे, आमचे फोमांतले. टू अ मॅन ऑफ हीज स्टेचर, टू अ गोवन, माय सॅल्यूट टू यू. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. आता हांव अमित कुंकळकार आनी तांचे घरची तशेंच प्रभव नायक हांच्या कडेन मागता की तांणी मातशें येवचें आनी वैकुंठ बाबाच्या फोटोक फुलां ओंपून समेस्त गोंयकारांच्या वतीन आदरांजली दिवची.
देव बरें करूं. हांव प्रभू नायक हांचे कडेन मागता की तांणी अमित बाब कुंकळकार हांचो भोवमान हांगा करचो. देव बरें करूं. हांव अमित बाबा कडेन मागता की तुमी तुमचें उलोवप करचें. गुड इवनिंग एवरीवन. तुम्ही हो प्रोग्राम खरंच म्हाका खूब आवडलो आनी पप्पालें जेन्ना हें आसा पळय नांव तें जिवीत दवरल्या बद्दल हांव सगळ्यांले आभार मानता. आनी पप्पाले 2 शब्द सांगप म्हळ्यार पप्पा व्हेरी सिंपल मॅन आशिल्लो. कसलेंच ताणें सांगलें तशें कसलेंच एज नाशिल्ले, शोबाजी तर कसलीच नाशिल्ली. आनी तांकां गोंयचे बद्दल सुद्दां इतलें जें प्रेम आशिल्लें, इवन जर तांकां एक ब्रेक मेळत तांकां बारीकसो 2 दिसाचो सुद्दां तर ते हांगा येवन आपल्याला सोयरागेर प्लस फ्रेंड्सांक बीन मेळ्ळ्या शिवाय केन्ना वचनाशिल्ले ते. लास्ट पर्यंत ताणें ऑलवेज पाळ्ळें. आनी म्हगेली आवयनी ताका भयंकर सपोर्ट केलो. आनी कितें आसा व्हेरी कमिटेड आशिल्ले ते टुवर्ड्स द वर्क. केन्नाच अपार्ट फ्रॉम वर्क ताणें कांयच चिंतलें ना म्हणून ते ह्या लेवलाचेर पावले केल्ले. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. हांव प्रेसाचेय आभार मागता. ताणें भयंकर हें केलें, पब्लिसिटी बरी दिली पप्पाक. ओके, थँक्यू थँक्यू व्हेरी मच. भोवमानीस वैकुंठबाब कुंकळकार हांच्या बरोबर काम करपी तांचे कांय वांगडी आशिल्ले ज्यांनी ह्या सिनेसृश्टी खातीर मोलाचें योगदान दिलां. पयलीं म्हळ्यार धर्मानंद वेर्णेकार. हांव तांचे कडेन मागता की तांणी मातशें येवचें आनी अमित कुंकळकार हांचे कडल्यान आपलो सन्मान स्विकारचो. धर्मानंद वेर्णेकार हांचे विशीं महाबली मराठी सिरियल फक्त एका रुपयासाठी यात्रा जायदाद ह्या सिरियलींचें तांणी दिग्दर्शन केलां. युगंधरा ही सिरियल तांणी बरयली आनी दिग्दर्शीत केली. बोधचक्र ही पिक्चर फिल्म तांणी दिग्दर्शीत केली. आनी 54 डॉक्युमेंटरीज आनी फिल्म्स तांच्या मदीं ताणें काम केलां. भोवमानीस वैकुंठ बाबाच्या मार्गदर्शनाखाला वावर केल्ले अनेक कलाकार म्हणजे श्री प्रसाद शिंकरे. हांव प्रसाद बाबा कडेन मागता की तांणी माचयेर येवन आपलो सन्मान स्विकारचो. वैकुंठ बाबा बरोबर त्यांनी असिस्टंट कॅमेरामॅन म्हणून काम केलां. श्याम बेनेगल्स एड एजन्सीन तांणी काम केलां आनी सध्या ते फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी ह्या क्षेत्रांत वावुरतात. देव बरें करूं. ह्या फुडें लक्ष्मीकांत शेटगांवकर.
Lakshmikant Shetgaonkar, born and brought up in Goa, is considered one of the most successful filmmaker of New Indian cinema. He received Golden Conch for Best Fiction Film at MIFF 2004 in February, much before IFFI was established in Goa. He received National Award 3 times in his career, spanning over a decade, Suicide Story, Portraits of Manis, and Baga Beach. His films have been officially screened at numerous international film festivals including Berlin, Cairo, Toronto, Istanbul, Palm Springs, Los Angeles, Hong Kong, etc. He has 2 international titles to his credit. He is recognized for developing the film industry in Goa and thus being awarded by state government as well as Confederation of Indian Industry and presently features in the World Book of Britannica. हाजा फुडे दिनेश भोसले. Key career milestones: the National Award winner for Best Film in 2018 and 2015. He has worked under renowned film editor Vaman Bhosle. Feature films written and directed: Vasa, Surga, Dholi, Amori, Enemy, Kalapur, Marmabandh. TV serials: शिकर, ये जीवन है. In 2013, Marmabandh has got 6 nominations and won 2 awards for Best Actor and Supporting Actress, as well as 8 awards for Best Film Director, Actor, Actress, Music, Art Direction, Lyrics and Singer in Goa State Awards. हाजा फुडे ज्योती कुकळकर. हाणे फिल्म करियराची सुरवात 1993 मुक्ता या फिल्मांतल्यान कथा, पटकथा, संवाद, गीत आणि अभिनयातल्यान केली. ह्या 4 आंगा सामर्थ्य त्यो गोंयच्यो पयल्यो लेखिका. 1993 ते 2025 या 35 वर्षाच्या काळान सातत्यान फिल्म आणि माहितीपट निर्मिती त्यो करत आसा. देव बरें करूं. हाच्या फुडें डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर. ह्या फुडें मिरांशा नाईक. राम ही तांची शॉर्ट फिल्म. Feature film Zuze in 2017, which was premiered at Hong Kong International Film Festival in 2017. Screened in more than 20 festivals around the world, including Dublin International Film Festival, International Film Festival of India, Mumbai Academy of Moving Image Festival. Special Jury Award at Minsk Film Festival in 2017. He got Best Director Award at Singapore South Asian International Film Festival 2018. हाजा फुडें ज्ञानेश्वर गोवेकर. हॅलो गंदे सर, चांदी हे 2 मराठी सिनेमा ताणें प्रोड्यूस केला आणि इफ्फी ऑफिशियल सिलेक्शनाचेर ते स्क्रीन जाल्ले. ह्या फुडें राजदीप नाईक. हे एक व्हड फामाद कलाकार. सिनेमा, नाटक, तियात्र अशा साबार मळार ते वावुरल्यात. 10 ते 12 फिल्मांनी त्यांनी ॲक्टिंग केल्या. 2012-13 मध्ये बेस्ट ॲक्टर आणि 2014-15 मध्ये बेस्ट सपोर्टिंग ॲक्टर म्हणून ताका भोवमान मेळ्ळा. पुढे सुचिता नार्वेकर. केस्ताव दे कोफसा हांची कथा आणि निर्मिती तांणी केल्या आणि ह्याच फिल्मा खातीर बेस्ट स्टोरी अवॉर्ड तांकां मेळिल्लो आसा.
यापुढे प्रिन्स जेकब. आणि 30 फिल्मांमध्ये काम केला. पाद्री, रडोनाका आणि पेंटर ही फिल्मां ताणें प्रोड्यूस केला. तियात्र फिल्मां अशा साबार मळाचेर ताणें योगदान दिल्लें आसा. कलेच्या मळावर ते एक सुपरस्टार जाल्ले आसा. ऑल्बिन डेकोस्टा, in memory of his father, late Arnold de Costa. John De Silva. यापुढे शर्मद रायतुरकर. दीप सावंत, मोहित काकोडकर, मुकुंद शिंकरे, is editor and filmmaker. पुढे क्रिस सिल्वा. 12th स्टेट फिल्म फेस्टिवल अँड क्रेझी मूवी ह्या फिल्मा खातीर तांकां बेस्ट डिरेक्शन, बेस्ट एडिटर, बेस्ट स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग ह्या सगळ्या क्षेत्रांत प्रायज मेळिल्लें आसा. स्वप्नील शेटकर. 10th गोवा फिल्म फेस्टिवल केस्तांव दे कोफुजांव हाच्या खातीर बेस्ट डिरेक्शना खातीर तांकां दुसरें इनाम मेळिल्लें आसा. जोसेफन डिसूजा. पॅटसन बार्बोजा आणि साईशबाई पाणंदीकर. वर्सटाईल फिल्म पर्सनॅलिटी आणि तांकां आमिजाद ह्या फिल्मा खातीर बेस्ट लिरिसिस्ट म्हणून इनाम मेळिल्लें आसा. देव बरें करूं. आतां हांव मागता धर्मानंद वेर्णेकर हांचे कडेन की तांणी वैकुंठ बाबा बद्दल 2 उतरां उलोवचीं. वैकुंठ सेंटनरी इयर सेलिब्रेशनचे आयोजन मुखावेले मानेस्त आणि गोवा फिल्म फ्रेटर्निटीचे म्हजे इश्ट बबितान सुंदर इंट्रोडक्शन दिलां. तांची सगळीं फिल्मां सांगल्या आनी तातूंत गुलजाराची फिल्मां सांगल्या. ताच्या बद्दल हांवें गुलजारा वांगडा आनी वैकुंठची हांवें आयकलां. बबिता गुलजार म्हणटाली की फक्त संजीव कुमार, जितेंद्र तांचे किरदार न्ही, के वैकुंठ आनी वामन भोसले हूय ताचे किरदार. ताचे 4 वळी सांगता गुलजारच्यो. तो किरदार ताणें आपलें पुस्तक बरयतना ताणें म्हळाय किताबों से कभी गुजरो तो किरदार मिलते हैं, किताबों से कभी गुजरो तो किरदार मिलते हैं, वक्त की भूली हुई गलियों में पिछले यार मिलते हैं, उजड़े हुए शहरों में कुछ आसार मिलते हैं,
किताबों से कभी गुजरो तो किरदार मिलते हैं. जी नावं बगितान घेतल्या ती आंधी, परिचय, खुशबू, अचानक, मौसम, मेरे अपने आणि तांचे लास्ट आशिल्ले विरा. आता Gulzar is not a great technician, but Gulzar is a wonderful story writer, storyteller. आणि स्टोरी फिल्ममेकर कशी सांगता थ्रू द थर्ड आय. आणि तो दोळा आशिल्लो केवयचा. द एम्बियन्स, लायट, शॅडो, तो एटमॉस्फियर हे करप. बिकॉज इवन द विस्पर इज सीन इन दूज फिल्म्स. सो सगळो मान ती गुलजारची जी पोर्ट्रे आसा, जे लँडस्केप आहा, तातूंत केवयकूंच व्हडलें वांटो आसा आनी गुलजारूय मानता ते. तर केवयकूंचे फिल्मा बद्दल उलयतलो जाल्यार इट्स अ रिसर्च. यू हॅव टू स्टडी द फिल्म इन स्पीक. तरी पूण रमेश सिप्पीचे सितार गीता आनी अंदाज ही ताची ब्लॉकबस्टर्स. तर आमी मुद्दाम कितें विचारताले आशा पारेखचे वगैरे हेबा मागणी स्वप्न सुंदरी कशी दिसता मुद्दाम ताका विचारप. मागीर तांचे सांगप अरे ते म्हणून तुमी व्हिडिओ करता ते आनी आमकां दिसना फिल्माचें कितें जातलें तें. तर फिल्म आसता तुमी हांगा मॉनिटरार पळयता तुमकां आतां कळटा. पूण हे फिल्म लॅबान वतले प्रोसेस जातले तेन्ना कळटलें की आमी कितें उजवाड घाला तो. तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार दिसता तुमी कितें करता. अतिशय नांव केन्ना घेता मुद्दाम मिटी मारप आनी तांचे कडेन वाद करप अशें. म्हाका याद आसा एकदां म्हजें पयलें सिरियल युगंधरा. युगंधरा आतिश येतालो. आतिशान थोडे एपिसोड्स जस्ट टू हेल्प मी ही यूज टू कम. तर पयलो एपिसोड जेन्ना आसा ताणें पयलीं म्हाका फोन केलो. म्हणटा तुमी युगंधराचो पयलो एपिसोड पळोवंक जाय. हांव म्हणलें पळयता म्हणटालो. जाल्यार आतिश, मनीबाय आनी वैकुंठ मामान तो पळयलो. हांवें ताचो फोन केलो एपिसोड पळोवन. वैकुंठ बाब कसो लागलें म्हणलें तूं हे पयलो एपिसोड कितें जालें म्हणला तूं फिल्म केला काय म्हणला सिरियल ती अलका कुबल आनी रमेश भाटकर पयल्याच एपिसोडांत तांचे तुटले. तुका 20 एपिसोड फुडें वचूंक जाय कितें फिल्म करता. म्हटलें ते फ्लॅशबॅकान हाडटलो हांव फुडें तांचें प्रेम तांचें तुटिल्लें तें गुलजार कसलेंच तकलेन तुज्या म्हणला वयतालें. हे सिरियलान चलना. म्हणजे आमचे 2 जनरेशन समांतर चलताले. आमी यूज टू शूट ऑन बिटा आनी हो सॅल्युलायट. तो अतिशय जे हांसप बरें आशिल्लें. नाका अशें पोट दवरतालो आनी 2 बटन तोंडार काय खबर आनी ताजें हांसप आनी म्हाका दोळो घालताले. केन्नाय खूश आसलो म्हणजे तांचे वाडी बॅट 69 इल्लें 30 ml तांचे वांगडा बसप आसतालें आमचें. हांव बिंदास बसतालो आनी म्हाका यूज टू फील ग्रेट तेन्ना वैकुंठ बाब वांगडा बसला. तर खूब घेतला वैकुंठ बाबाच्यो ह्यो गजाली सांगता तुमकां. कित्याक फिल्माच्यो गजाली सांगून तितली फिल्माचेर हांव उलोवंक तुजे कडेन पावना तांच्या फिल्माचेर. हां वैकुंठ बाबा पयलीं मेळ्ळो न्ही ते म्हणटाले की मनीस मनशाक मेळप एक ताच्या फाटल्यान एक कारण आसता. एक रिजन आसता कसो मनीस कित्याक मेळटा. हांव गोमंतकान वळणाक म्हणून कॉलम पळयतालो. नारायण हॉटेल एडिटर आशिल्लें. एक वर्स बरयलो मागीर स्टॅग्नेशन्स आयलें आनी हांव मुंबय वतालो. अरे मुंबय कितें वता म्हणून म्हाका आठवलें. म्हटलें मॅडिकल रिप्रेझेंटेटिव्हचो इंटरव्यू दिला थंय सिलेक्ट जावपाचो आसा हांव. इंटरव्यू करून येतलो म्हणजे आतां काय म्हणून तूं गळ्यात ते कंठल लंगोटी बांदून डॉक्टरच्या तिकडे खेपा मारणार सोडून म्हणलो थंयच्यान तुवें बरोवपाचें खंयच्यान मुंबयच्यान. आनी पयलें ताणें म्हाका तुका हिंदीन एक काम दिलें तें गोंयचे टॅक्निशियन्स आमचे आसा मुंबय उलोवलो मामून भोसले आनी केवय हांकां मेळ्ळें. ताचे कडल्यान सगळी खबर कर. यू वॉन्टेड टू हॅव द टॅक्निशियन्स इंडियन फिल्म. वामन भोसले कडेन गेलो. ताणें म्हाका वी.के. नाईक गोंदार गोंदर फिल्म केल्लो तो. मागीर दिवेकर हो हाजो मानूदास दिवेकर श्याम बेनेगलचो एडिटर आशिल्लो. देवकार श्याम देवकार. मागीर चंद्र चंदू नार्वेकर चंद्रशेखर नार्वेकर अशें 3-4 म्हाका नांवां आयिल्लीं. वैकुंठ बाबाक फोन केलो.
वयतून आपलो नटराजन यो हांव म्हणटा की मनीस मनशाक रावन दिनीत लागता म्हणटा ते थंय म्हाका रामानंद सागर मेळ्ळें. रामानंद सागर गोंय हाडपाचो आशिल्लें आमी कितें तरी हें आशिल्लें फंक्शन्स साहित्य संमेलन. तूं लोक सांग ताका. हांवें सांगलें ताका तूं म्हाका म्हणटा सांग येता म्हणून लागलो. थंय अजीत नायक जेणे रामायण केला तो, प्रेम सागर, आतिश आनी के वैकुंठचे 2 असिस्टंट आशिल्ले, एक सुरेश सुवर्ण आनी श्याम पाटील, अमित वळखतलो श्याम पाटील, हे सगळे मेळ्ळे आनी ते आज मेरेन म्हजे फ्रेंड आसात सगळे, अजीत हे सगळे. तो मनशाक अशें एक मनीस मेळत मेळून व्हडलें म्हाका के वैकुंठान मामन जे आशिल्ले की हांच्या लग्न गुलजाराक मेळ्ळो. इट वॉज दॅट. तर आनीक मेळिल्ले म्हाका मनीस तुमकां लायक कुसुमाग्रज आनी सुधीर सिंगर सुधीर फडकर तांच्याच घरा मेळिल्लो हांव तुमच्या. थंय म्हाका एक ताणी तो वचून एक कॅसेट म्हाका आयकल्ली ताणें कुसुमाग्रजची आनी तातूंतली ताका एक ओळ खूब ताचे डायलॉग खूब आवडटालो. कुसुमाग्रजान म्हणिल्लें की मातांकडा कालचा वर्तमानपत्र असतं, कालचा वर्तमानपत्र असतं, त्याला आज काही व्हॅल्यू नसतो, आज मोल नसतो. कशें लागलें तुका म्हणलो आतिश पळयतालो म्हजे कडेन. म्हाका म्हणटा व्हडलें काय लागूं ना अशें. कित्याक लागूं ना म्हणून तो येदो व्हडलो ब्रेक सर म्हणटे 15 वर्सां पयलींचो पेपर काडलो तातूंत कितें इम्पॉर्टंट आसलें, भारत स्वतंत्र जालां तें आसा 56 तो इम्पॉर्टंट पेपर म्हणलें. कालच्या पेपराक इम्पॉर्टंट कित्याक ना. सुबेज म्हणलो तूं वाद येदो व्हडलो कुसुमाग्रज म्हणलें पळय करून बाब म्हातारपण तुमचें हांवें लागता म्हटलें, पण तुमी आमकां केन्ना कमी जाता. टोटलें हांसूं लागलो. दिस वॉज द स्टोरीज वी शेअर्ड. म्हणजे आनी एकदां IS शिवरचें हांवें एक आर्टिकल बरयलें IS शिवरचेर. तो गोंयांत तूं जसो म्हणटा तो मेळूंक येतालो म्हणून तो पणजे येवप, महेश सांगल्याक येवप आनी महेशाक घेवन तो भोंवताले. तो म्हजे कडेन आयलो दिसा. त्या दिसा म्हाका मेळूंक आयलो गुरुदत्त काकोडकार. तोय घर सोदून थंय पावलो. तो आयलो कित्याक तर IS शिवरचेर उलोवंक, ताची कॉमेडी कोणाची IS शिवरची, ताका ताजेर उलोवंक जाय आशिल्लें. तितल्याक हो पावलो वैकुंठ पावलो. जालें इंट्रोडक्शन जालें, उलयता थंय कॉमेडी आनी ट्रेजेडी हाचेर हेंचें अशें. नॉट दॅट आय एग्रीड विथ बोथ ऑफ दॅम, बट आय लव टू लिसन टू दॅम. वैकुंठ अशें आशिल्लें मीन्स खूब उलोवंक जाय आशिल्लें. यूज टू हां. आनी एक इन्सिडंट जाल्लो सायकियाट्रीक ह्युमन बिहेवियर. आमचें तें वयलें हॉस्पिटल आहा तें रामानंद सागर जेन्ना आयलो तेन्नाच गेल्ले आमी. थंय गेले तरी म्हज्या कॉलेजांतलो एकलो भुरगो ड्रग एब्यूज तातूंत थंय आशिल्लो तो फॉर हीज रिहॅबिलिटेशन. तो आमकां पळोवन आयलो, भायर आयलो. ड्रग्स पिवून आशिल्ले तडफडटालो, थोडे सांगतालो तो भायर सरून जागा म्हणून. तर वैकुंठ बाबाकांनी रामानंद सागर हांवें सांगलें कॉलेजांतलो आमचो भुरगो म्हणून आनी घेवनूच बी आमकां मिनाक्षी मांडली सामकी दुसरी हिरोईन. तर उलयता ताणें काडलें आनी सर रामानंद सागरच्या तकलेर वाजलें हेका तापट. तर कितें म्हणलें तो एअरपोर्टार आयला म्हणलो एवढे दुसरे काटून वैकुंठ जावन आपल्या तकलेर घातलो. एक ताजें मारलें. एकल्यार बी साक्षीत वालिकांची म्हणलो चूप लागलो पेचे. ते काय इन्सिडंट आयसली शेअर. त्यो काय गजाली आसात हें करून. वैकुंठ बाबान जे मनीस पळयले तातूंत व्हडली वळख म्हणजे सगळ्यांत बरें जें पूत ताजी वळख ताणेंच करून दिली. आतिश हो सामको जीव लागले ते म्हणजे आमी मेळप आमचें उलोवप डिस्कस करप आनी तेन्ना एक फिल्म करतालो गोल्डन ग्रीन फॉरेस्ट शेड आनी जंगलान एक झाड आशिल्लें. त्या झाडांचें करून कितें बरयलें न्ही ती कितलीं वर्सां वचून तें भितना तें पुसून वचना. ताची ती साल तशी आसता. हांवें आतिशाक म्हळें अरे म्हणलें पळय कोणें तरी बरयलां आपलें नांव आनी कोणाचें नांव बरयलां वांगडा. ती इतलीं वर्सां जालीं ती आसात वांगडा काय ना आसात पूण झाड व्हडलें जालां आनी बरयल्लीं अक्षरां व्हडलीं जालीं. उड आसतात आयज की कांय मनीस अशे आसतात झाडां सारके आनी तेंच्यो यादी आसतात झाडां वयल्या काती सारक्यो. हांव खुबदां दोगांयच्या आपल्याक शांती मेळची म्हणून देवा कडेन प्रार्थना करता.
हाचे फुडें हांव प्रसाद शिंदे हांचे कडेन मागता की तांणी आपले अनुभव आमकां सांगचे. हॅलो हॅलो ऐकू येता सगळ्यांक? गुड. तुमकां सगळ्या मानेस्तांक अभिवादन करून हांव म्हगेले 4 शब्द उलयतां. पयलीं हांव अनावन्स करतां हें भाशण न्हय. भाशण करपाची म्हजी तांकूय ना आनी म्हजी लायकी ना आनी हांव तें पुरेपूर जाणा. ह्या व्हडल्या मनशा बद्दल म्हाका 4 शब्द उलोवपाक दिल्या बद्दल हांव आयोजकांचे आभार मानतां आनी तुमी ते थंडपणान आयकून घेतले असो समज करून तुमचे आभार मानतां. हें भाशण न्हय. हाका आमी स्टोरी टेलिंग म्हणया. स्टोरी टेलिंग हेंच एक सिनेमॅटोग्राफराचें काम आसता. हें हांव सर्गेत वैकुंठ बाबा कडल्यान पुरेपूर शिकलां. Late Mr. K. Vaikunth was a fantastic cinematographer. ताणें जें दिलें तें आमी ताच्या सहकाऱ्यांनी दोनी हातांनी भरभरून घेतलें. म्हज्या फोटोग्राफी जिवनांतलो म्हगेलो पयलो गुरू बाब नारायण मावजो. मावजो फोटो स्टुडियो मडगांव मागीर 2 आस्थापनां आसा तुमकां खबर आसतलेंच. त्या जमान्याक आमी जस्ट कॉलेजीक आशिल्ले त्या जमान्याक फोटोग्राफी तुमकां कोण शिकयनाशिल्लो. एक तर तुमी पुस्तकां पळोवन तुमचे प्रमाणे कॅमेरा घेवन ट्रायल एंड एरर बेसिसाचेर शिकपाचें. बट फोटोग्राफी म्हणल्यार तितलेंच न्ही. आय एम टॉकिंग अबाउट स्टील फोटोग्राफी. फोटोग्राफी म्हणल्यार तितलेंच न्ही. फोटोग्राफी भितर फिल्म प्रोसेसींग आसतालें तेन्ना प्रिंट काडपाचें आसतालें. ह्यो जायत्यो गजाली आसताल्यो त्यो तुका सोंपेपणी कोण शिकयनाशिल्लो. कोर्स तर तेन्ना आसनाशिल्लेच. आनी अशे वेळार नारायण बाब मावज्यान तें म्हाका शिकोवपाचें चॅलेंज घेतलें. हांव ताका सलाम करता. म्हगेलो सिनेमॅटोग्राफींतलो गुरू आमचो बाब वैकुंठ कुंकळकार. बाब नारायण मावजो आनी वैकुंठ कुंकळकार दोगूय जाण आज ह्या संवसारांत ना. पण तांच्या मार्गदर्शनांतल्यान आमी जें शिकल्यात आनी जें आमच्या आठवणींत आसात तेंच आमी फुडें व्हरतात. सर्गेस्त के. वैकुंठ बाब जितलो व्हडलो सिनेमॅटोग्राफर आशिल्लो ताच्याकूय व्हड तो मनीस आशिल्लो. तो सदरो लेंगो आनी तें कोल्हापुरी चप्पल घालून ताच्या तोंडाचेर एक मिश्कील स्मायल आसतालें सदांच. प्लेजंट स्मायल पळयल्यार तुमकां दिश्टी पडटा. तें तागेलें ट्रेडमार्क आशिल्लें स्मायल. आनी हें सगळें लेंग पासून तांकां तो कोल्हापुरी स्टायलीचो व्हडले घेताचो सदरो लेंगो आनी हें घेवन तो जेन्ना सेटाचेर येतालो तेन्ना सगळे स्पॉट बॉयज म्हणनाका 4 दीस लायटींग करून जाम जाल्ले. लायट बॉय म्हणनाका, मेकअप आर्टिस्ट म्हणनाका, एक्स्ट्राज म्हणनाका, आर्टिस्ट म्हणनाका, डायरेक्शनांतले असिस्टंट, कॅमेराचे असिस्टंट सगळे ताका धांवून विश करपाक येताले. आनी तोय बी मोठ्या ब्रॉड स्मायल दिवन तांकां विश करतालो. ताजी एक मोटार आशिल्ली वॉक्सवॅगन बिटल म्हणटाली. ताचें रजिस्ट्रेशन गोवन आशिल्लें. शेवट पर्यंत तें गोवनच रजिस्ट्रेशन आशिल्लें. ती गाडी स्टुडियो भितर सरली की स्टुडियो खडबडून जागो जातालो. सगळ्या कामाक धडपडटाले कित्याक तो ही वॉज कामा कडेन भयंकर स्ट्रिक्ट आशिल्लो. त्या गाडयेचें रजिस्ट्रेशन गोंयचें आशिल्लें म्हणून ताका प्रोड्युसर म्हणनाका, एक्टर म्हणनाका, डायरेक्टर
स्पॉट बॉय हें तें कोण म्हणून प्रत्येक जाण ताका एडवायस करताले दादा वो रजिस्ट्रेशन चेंज करवा लो, पुलिस पकड़ेगी तो बहुत फाइन पड़ेगी, करवा लो तर ताका ताजे फाटल्यान लागताले. पण तो आपल्याला तेंच स्मायल करतना तो हांसतालो आनी तांकां प्रतिसाद दितालो. पण ताणें शेवट पर्यंत ती तागेली रजिस्ट्रेशन GDA आशिल्ली ती रजिस्ट्रेशन प्लेट ताणें ती चेंज केलीच ना. आतां अमीत सांगतालो त्या प्रमाणे 2-3 फावटी गाडी उबारून पासून येयली घरा कडल्यान. पूण मागीर कोणाले हें लावन आनी तेच येवन मागीर सॉरी म्हणटालो, सॉरी हमने गलती से आपकी गाडी उठाई म्हणून हाडून दवरतालो म्हणटालो. म्हणजे तागेलें कितें आशिल्लें म्हाका जाल्यार दिसता तागेलें ती बिटल म्हणटा ती तागेली गाडी आशिल्ली फोक्सवॅगन ती पळयल्या आसतली. ती बिटल म्हणटा ती तागेली आयकॉनीक कार आशिल्ली. ती बिटल गाडी दिसली म्हणल्यार ते वैकुंठ आमी खंय तरी आसा हें 100% हें पक्कें आसतालें. आनी ताका जितलें गोंयाचेर मोग आशिल्लो ताजो तें हाजे वयल्यान कळटा की तो ती गाडी सोडनाशिल्लो आनी ती नंबर प्लेटूय सोडनाशिल्लो जस्ट बिकॉज इट वॉज गोंयची हांवें ताजे बरोबर रावन भरपूर गाडी चलयल्या, तागेली गाडी चलयल्या. कित्याक तो ताका खबर आशिल्ली म्हाका गाडी चलोवपा येता. म्हजे कडेन लायसन नाशिल्लें तेन्ना खंयची खबर सांगता 79 80 त्या वेळाचेर म्हाका लायसन मेळ्ळा 85 फक्त गोंयांत येतकर मागीर मेळ्ळा. पण म्हजे कडेन तेन्ना लायसन नाशिल्लें आनी मुंबय सगळं मुंबय हांव ट्राके घेवन गाडी घेवन भोंवतालो. कारण आमचे कडेन गाडी हांगा आशिल्ली पूण ती सगळी अशी स्टेरिंगा कडेन गियर आशिल्ली ही फ्लोर गियर ती म्हाका संवय नाशिल्ली. ना रे चलय रे तूं कांय जायना रे हांव सांगता हांव बसलें सायडीन आनी तो घेवन कित्याक ताका एक हें जातालें की शुटींग करून तो जाम जावन आयलो की तें आनी ड्रायवींग नाका. प्रसाद गाडी चलया आमचें घर हांव जें रावतालो तें तागेल्या घरा कडेन वाटेर आशिल्लें. मागीर तो थंयच्यान मागीर तो थोडेशे 7-8 किलोमिटर आपूण चलून घेवन वतालो. तर ताजी ती गाडी पळय आशिल्ली बिटल, ती गाडी खंयच्याय सिनेमाक गोंयचो सीन आसलो ती खंयच्याय कॉर्नराक ती गाडी दिश्टी पडटालीच. लोक मागून व्हरताले अरे दादा गोवा का सीन है थोड़ा सा वो गाड़ी चाहिए हाँ लेके जा गाडी घेवन तागेली गाडी फिल्माक ती गाडी देता रागार जायनाका ताका. पण हांवें म्हणसर हांवें मातसो भाशण करपाचो प्रयत्न केलो पूण म्हाका कळून चुकलें तो म्हाजो पिंड न्ही म्हणून. तर म्हजो पिंड एज अ सिनेमोटोग्राफर स्टोरी टेलिंगाचो. आतां आमी स्टोरी टेलिंगा कडेन उलोवया. खूब सिरियस आनी हे ते गोश्टी जाल्या. के वैकुंठ म्हणल्यार खरो कितें आशिल्लो तें तूं ताजे सहवासांत रावतकर तुका तें सारकें कळटा. म्हणजे ऑफकोर्स कळटा म्हणजे तो हेवच्यान तेवच्यान आनी वेर्णेकारान सांगता त्या प्रमाणे हेवच्यान तेवच्यान फकाणां करतालो. पूण ताका पळयल्यार कळटालें की तागेलें सतत कितें तरी चिंतन चाललो म्हणून. दोळे धाकटे अशें न्हाणी भशेन अशें सेटार लायलो की न्हाणी भशेन अशें पळयत आसतालें खंय कितें मिस्टेक आसा. ही लायट पेट्टा ती लायट पेट्टा ही अशी घाल्यार कशी ती तशी घाल्यार कशी तशी घाल्यार कशी हें तागेलें चालूच आसतालें. एवढ्यान डायरेक्टरा कडेन हाजे कडेन ताजे कडेन फकाणां बिकाणां मारून तो मेकळो. तें मारलें म्हाका तें हांसचे पयलीं हागेर पडलें न्ही अशें तागेलें सदांच चलतालें. सो लेट अस गो बॅक टू द फिल्म स्टुडियो नटराज स्टुडियो अंधेरी ईस्ट. सकाळची शिफ्ट टायम असोच 11 साडे 11 सकाळची जागा आसता. स्टुडियो कितें आसता व्हडले व्हडले हँगर्स आसता. हँगर्स म्हणजे कितें जाता भितर सेट लावपाचो आसता व्हडले व्हडले आनी 2 हँगराच्या मदीं जी स्पेस आसता तातूंत भितर अरमान ह्या फिल्माचो सेट लायलो. सेट म्हणल्यार कितें कार्नवालाचो सेट गोवन कार्नवाल. हें फिल्म अरमान्स फिल्म हें गोंयच्या ताजे बॅकग्रावंडाक गोंयचें लिबरेशन विशयन तशें दाखयलें. सामकें तें कार्नवाल करपाक बॉलिवूडाक चान्स पडलो आनी कार्नवालाचो सेम वयसल्यान असो रस्तो
दोन्ही सायडीन घरां दुकानां आंबाडे लायल्या हें लायल्या पताका मुखवटे लायल्यात हें तें व्हडले व्हडले हें कितें म्हणटा हें बी आसता तें तरेतरेचें सामकें सजावट अशें केलें की सारकें काडूंक ना आनी पद खंयचें उशा तुकान म्हणिल्लें रंबा हो तें पद तें नागरा घेवन तें नागरा कंटिन्युअस तें पद लायता ती अमकी ओळ आनी तेवटेच्यान रस्त्याच्या त्या सायडीन डान्स करीत येता डान्सर्स कोण कल्पना अय्यर देवा सामके फामाद ताजे बरोबर त्या बाकीचे डान्सर्स ते सगळे त्या वचून येता रस्त्याच्या दुसऱ्या सायडीन ह्या सायडीन आमी ट्रॉली लायल्या किंवा कोण कॅमेराचेर बसला सिस्टम फोकस हँडल करता सो रागार जायनाका मातसो टॅक्निकल जाता टॅक्निकल करता एक जाण लायट बॉय ताका कळपाक रंबा हो तेवटच्यान ते लोक येता वयच्यान कॅमेरा चार्ज जायत वता अमकी ती लायन जाता काटी म्हणून म्हणलो डायरेक्टर ऑर्डर दिता काटी केल्या बरोबर सगळे आर्टिस्ट बिर्टिस्ट आपल्याले बॅरिंग सोडटात कॅमेरा बंद जाता म्युजीक बंद जाता सगळें बंद सामसून जाता डायरेक्टर म्हणटा वन मोर म्हणल्या बरोबर सगळे परते आपल्याला ओरिजिनल पोजिशनाचेर परते सगळें वता तो नागरावालो आपल्याला टेप गुंडायता अशें कागदाचो इल्लोसो पीस घालून तांगेलो हें आसता तो क्यू मार्क आसता थंय हाडून दवरता सगळो कॅमेरा फाटल्यान घेता सगळें इतल्यान 4-5 जाण मनीस आतां व्हडली बॅगां घेवन येतात फटाफट बॅगां उगडटात स्टँड करतात कॅमेरा लायतात मॉनिटर लायतात एक ऑस्ट्रेलियन धांवून येता शॉर्ट पॅन्ट टी शर्ट पाकलो बरो कॅप कॅमेराचेर उगडा अरमान वॉज मेड बाय रामानंद सागर प्रोडक्शन तागेलो चलोच डायरेक्ट करतालो आनंद सर धांवून आयलो दादा ये नया कैमरा है आपको शोकेस करने के लिए आए हैं कैमरा पॅनाविजन म्हणटा तो कॅमेरा सारको चकचकीत जाता पळयल्यार तुमी मोगान पडपाक हें मॉनिटर स्क्रीन बी तें 17 आनी 80 खबर सांगता मॉनिटर स्क्रीन म्हणल्यार लोकांनी टिवीच पळोवन आशिल्लो मॉनिटर स्क्रीन आसलो म्हणजे कॅमेरामॅन जें कितें करता तें सगळें स्क्रिनीचेर आसता आनी आमी खंयचो कॅमेरा वापरतालो एरिफ्लॅक्स म्हणटा तो पळयल्यारूच तो धांवलो म्हणजे तेन्ना तोच सगळ्यांक मेळटालो ताजेरूच शूट करपाक मेळटा तातूंत जर कितें मुवमेंट आसली जाल्यार ती कॅमेरामॅन सोडल्या आनी कोणाकूच खबर नाशिल्ली ताणें कितें घालें ताणें तागेलो टेप करता आसतना फायनल जाता तागेले मदीं आउट फोकस गेला काय ना हें कळपाक मार्गूच नाशिल्लो मार्ग आशिल्लो कसो हें फिल्म प्रोसेस करपाचें ताजी नेगेटीव जाली की ताजी पॉजिटीव ब्लॅक एंड व्हायट काडपाची आनी तें मागीर वचून पळोवपाचें आनी हें करपाचें इन द मेन टायम जर हो सेट बीट काडलो जाल्यार परतो सेट लावन रिशूट करपाचें म्हणल्यार कितलो खर्चीक व्यापार आशिल्लो दीज पीपल वेर वेरी हे कितें म्हणटा ते एजायर म्हणजे परस अलर्ट आसताले की हांवें बाबा तें आउट फोकस जाल्यार रोखडोच कट म्हणटालो आउट फोकस जावना हें फटाफट हें करून विडावर म्हणून टायम मारून म्हणनाशिल्ले आनी तशें करून म्हणजे तें एकूच जरिया आशिल्लो की कळपाक बाबा ती काडलें सारकें आसा काय ना आनी प्रोसेसींग पासून कशें दीसभर तुमी जितलें शूट केलां तितलें तुका प्रोसेस करपाचें आनी तितल्याची ब्लॅक एंड व्हायट पॉजिटीव काडून घेवपाचें आनी ती हातूंत व्हरून थिएटरां व्हरून प्रिव्यू थिएटर्स आसताले त्या थिएटरां व्हरून ती पळोवपाची बरें ती पळोवपाची 10-12 शॉट घेतिल्ले आसता 5वो शॉट ओके आसा जाल्यार ते क्लॅप मारून ताजे वयल्यान तें सोदून काडटा ही अच्छा है नहीं आउट फोकस हो गया दुसरा बनाओ वापस सेट लगाओ अशें तें तेन्ना खूब जातालें ताजे परस दीस वॉज व्हेरी कन्विनियंट स्क्रीन लायलें की तो कितें करता कॅमेरामॅन कितें करता तें सगळें जगाक दिश्टी पडटालें तागेली मुवमेंट सारकी आसा तागेलें हें आसा तें जगाक कळटालें पण त्या वेळार जे एरिफ्लॅक्स म्हणून कॅमेरा आशिल्ले तातूंत भितर ही फॅसिलिटी नासताली
दुसऱ्यांक कांयच कळनाशिल्लें तांकां कॅमेरामॅनाकूच कळटा कितें घालून मागीर प्रोसेसिंगाक लावन मागीर येतकच ती खबर सो हांवें बेगीन सागराक बेगीन आयलो आनी ताका सांगलें हांवें नया पेनाविजन कॅमेरा लाया है देख लो तागेलें केव करून जालें आनी तागेलें डिस्कशन जालें कशें ताका फॅसिलिटीज कितें आसा कशें नॉब्स आसा कितें आसा कशें एडजस्टमेंट कशें करप कितें करप तें सगळें जालें बरोबर ही टू हीज कॅमेरा एरिफ्लॅक्स पळयल्यार तें पळयल्यारच तकलेक आडयो पडपाचें कॅमेराक सारको रंग ना ताजे खंयचे कुडके गेल्यार खंय लॅन्सीचेर पेन्सिलीन मार्क केल्ले आसा मार्कर पेन्सिलीन मार्क केल्ले आसा तें पुसलां ताजे डाग आसा आनी ती पेन्सील हाका दोरये बांदून त्याच हाका जुनाची काडी आसा ताका लांबून दवरिल्ली आसा हँडलाचे हात धरून ताजे चिकोल जमला अशी ती कंडिशन तो आयलो आनी ते वटून ताका आपल्याला नेहमीच्या स्टायलीन स्मायल करून दीस इज आवर कॅमेरा आपलो कॅमेरा तो पळोवन शॉक जालो ऑफकोर्स तांणी ते यूज केले आसतले पण आतां तांगेले दिस वॉज लेटस्ट वर्जन तांगेलें ते असले सगळे मॉनिटर बी आशिल्ले यूज करता मेड फिल्म्स ऑन दीज कॅमेराज सलाम मारलो ताका आमचे म्हणजे म्हणजे अरे तुमी हाजेर असली बरी पिक्चर ही वॉज क्वायट नॉलेजेबल तो धाकलो आयिल्लो थोडी शर्ट बी आनी हें घालून टी शर्ट घालून ही वॉज व्हेरी इंट्रस्ट आनी ह्या असले हाजेर तुमी ट्रॉली म्हणटा म्हणून ना क्रेन शॉट म्हणून ना इतले ब्युटिफुली करताले तें पळोवन ताणें ताका सलाम मारलो सांगपाचें म्हणजे कितें सो आनी तो तागेलें हें पळोवन तो म्हणपालो ह्या असले हाजेर आमच्यानी काय हें करपाक जायतशें दिसना सो ह्या असले एरिफ्लॅक्स म्हणटा तो तुमी खंयच्याय फिल्मांनी आतां हांवें दाखयलें तो दीस इज नॉट एरिफ्लॅक्स ही ताज्या पयलींचें वर्जन दीस इज कॉल्ड मिशेल म्हणटा तो कॅमेरा असो आशिल्लो हाजें वजन कांय न्ही म्हणल्यार दिसता 100 किलो वजन आसूं शकतालें 4-5 मनीस फक्त तें उबारून करपाक लागता ताका ट्रायपॉड हांवें दाखयला म्हणल्यार ट्रायपॉड तसो नासतालो त्या ट्रायपॉडा सकयल ताका लांकडी हें करचें पडटालें रथाक आमी लांकडी हें करता पळय खुटे अशें हें अशें आसता पळय पकवाज बी दवरपाक हें आसता केन्ना तुमी पळयला जाल्यार तसलें ताका लांकडी हें आसतालें तो मिशन तो त्या हाजेर ट्रॉलीचेर घालून ते मुवमेंट ते फस्ट क्लास करताले आमच्या लोकां कडेन तकलीफ वाचना आनी तशें करताले म्हणजे ते इट वॉज डबल लेन्स रिफ्लॅक्स म्हणल्यार तें जें दिसतालें म्हणल्यार पॉयंट एंड एम एंड शूट म्हणून कॅमेरा येयले तुमकां खबर आसतलें तातूंत भितर एका लेन्सींतल्यान तुका जें दिसता तें रेकॉर्ड जायना दुसऱ्या लेन्सींतल्यान जें दिसता तेंच रिकॉर्ड जाता तशी सिस्टम म्हाका आशिल्ली तुका जें व्यू फायंडरांतल्यान जें दिसतालें तातूंतल्यान तें रिकॉर्ड जायनासलें तें लेन्सींतल्यान कितें रिकॉर्ड जाता तें तुका दिश्टी पडनाशिल्लें अदमास पंचे दामोदरशें करून तें अदमासान टेप घेवन मेजर करून हांगच्यान थंय वचपाक 7 फुटां वयल्यान 10 फुटांचेर आयलो गेलो त्या हिशोबान तुवें तो एक फोकस कुलर म्हणून आसतालो तो फोकस कुलर तें फोकस हें करतालो शिफ्ट करतालो त्या प्रमाणे तो थंय वचून तें तागेलें तें जालें की आयलें मेळ्ळें जाल्यार मेळ्ळें नाजाल्यार कित्याक हाका हाणें बळो घालूंक हांवें कांय कळपाचें ना भितर कितें जाता कोणाक कळना पण तरी आसतना इतले सुंदर पिक्चर ह्या फिल्मेन हाडल्यात
तें पळयत जाल्यार खरेंच ह्या लोकांचें कौतूक करपा सारकें. पयलींचे कॅमेरे म्हणल्यार वैकुंठ बाब यूज करतालो ते कॅमेरे आनी आतांची कॅमेरे हांची तुलना जर केली जाल्यार आतां लेटेस्ट कॅमेरे जे आतां आयल्यात तूं कितें करता तें तुका दिश्टी पडटा. इन्स्टंट तुका यू कॅन रिव्यू इट आनी चॅक इट. आमकां रिव्यू करपाक आपूण वचून पळोवचें पडटालें. लॅबां वचून हें करून ब्लॅक एंड व्हायट प्रिंट काडून लॅबां वचून तें पळोवचें पडटालें. मागीर आतां थिएटरां रिव्यू थिएटरान आसताली थंय वचून तें पळोवपाचें. तेन्ना मागीर ठरता बेसिकली अच्छा ये वॉच करून. पूण म्हणटकच ताजी तुलना केली जाल्यार लायटर आनी फातर मारून उजो काडपाचो पळय आसता तसो डिफरन्स आशिल्लो. इतको डिफरन्स आशिल्लो. सगळे अंदाज म्हणजे 10 वर्सां आशिल्ले. पण एक मनीस इतलो कापासारीचो आशिल्लो आमचो केवळ बाब बी ते अशें ताणें हें तातूंत मास्टरी केल्ली की तो खंयच तुमकां देखीक दिसनाशिल्लो. आनी कसले शॉट घेवप सामको वयल्यान क्रेनी वयल्यान सकयल येता पळय खंयच्यान थंय वता थंयच्यान थंय वता मुवमेंट म्हणजे ताका हेंच नाशिल्लें म्हणल्यार घरबंदूच नाशिल्लो खंयच्यान कितें करतलो म्हणून. डायरेक्ट सांगता हो जाल्यार काय जाता डोंट वरी हाका लागून ताका लागून ते ट्रॅक घालप हें करून फटाफट सगळें करताले. आनी हे असले कॅमेरे आनी हे घेवन व्हडलो बजट आसतालें. 400 फुटाचे हें आसतालें मॅगझीन आसतालें. 400 फुटाचें म्हणजे म्हाका दिसता 4 काय 5 मिनटां मेळटाली रेकॉर्डिंग टायम. तें प्रत्येक फावटी तें चेंज करप हें करप भितर व्हरून ती स्पून चेंज करप दुसरें हें घालप अशें करून प्रोसेस तसो आसतालो. भितर एक चेंजींग रूम म्हणून आसतालें फिल्माचें चेंज करप आनी तें व्हरप आनी तें चेंज करप. हें असले कॅमेरे घेवन वैकुंठ बाबान खुबशे मास्टर पीस दिल्या. तुमकां खबर आसतलें सीता वा गीता, मेरे हमदम मेरे दोस्त, अंदाज राजेश खन्नालो अंदाज हा ताचे पयलीं एक अंदाज येयलो. राजेश खन्नालो, हेमा मालिनी आनी शम्मी कपुरालो अंदाज, जिंदगी एक सफर कितें फरक. राज म्हणून राजेश खन्नालो एक पिक्चर केल्लो ताणें. अमिताक खबर आसतना ती तागेलो अमितालो काका सांगतालो म्हळ्यार सुरेंद्र कुंकळकर म्हळ्यार तो म्हजो आत्तो म्हळ्यार आत्यालो घोव तो सांगतालो. ताणें सांगिल्ली स्टोरी तुमकां सांगतालो की राज पिक्चराचें शुटींग करपाक राजेश खन्ना गोंयांत आयिल्लो आनी के वैकुंठागेर रावतालो. तेन्ना राजेश खन्नाचें इट वॉज हीज फर्स्ट फिल्म फर्स्ट मुवी. राजेश खन्ना करतालो तागेली एक शुटींग तिवल्याल्या मायनी शूट आशिल्लें आनी तें शूट ते मायनीचेर ओके जाय म्हणून 4-5 दीस हांगेर उरलो जेवप खावप हांगेर. आनी सुरेंद्र कुंकळकर म्हणल्यार म्हगेलो आत्यालो घोव ताजे बरोबर सायकलीन मडगांव व्हरपाक. मडगांवांतल्यान 2 सायकली भाड्यान घेवप भाड्यान मेळटाले सायकली 2 मेळटाली सायकली भाड्यान घेवन मडगांव भर भोंवताले. आनी मागीर मागीर तें फिल्म थंय वचून केलें. अशे टायपान तें तेन्नाचें हें कशें आशिल्लें सायडूच तांगेली तशी आशिल्ली. मागीर अरमान म्हणून एक पिक्चर आयिल्लें राज बब्बर, रंजिता कौर आनी हो तुगेलो शक्ती कपूर आशिल्लो तातूंत आनी वही आशिल्लो शम्मी कपूरय आशिल्ली. मागीर बगावत म्हणून आयलो, मौसम म्हणून आयलो, अचानक म्हणून आयलो, औरत म्हणून आयलो आनी एक मजधार म्हणून फिल्म आयली. सो अशें ही जी सलमान आनी बगावत आनी औरत आनी मजधार ह्या 3-4 फिल्मां भितर जेन्ना तें शूट जातालें तेन्ना तातूंत हांव एक तागेलो असिस्टंट म्हणून तेन्ना आशिल्लो. हें तुमकां खबर
1979, 80, 85 पर्यंत त्या वेळेला त्यातले अरमान हे रामानंद सागर प्रोडक्शन, आनंद सागर डायरेक्टर, बगावत आनंद सागर प्रोड्युसर अँड डायरेक्टर, आणि औरत हे तुगेलें औरत न्ही सांगलें आमगेलें दामू पेट्रोलाचे मजदार म्हणटा तें दामू पेट्रोल आनी औरत म्हणून आनी एक आशिल्लें. सो ही अशी कितलीशींच फिल्मां भितर हांवूय ते ताजे बरोबर एज अ असिस्टंट म्हणून आसतालो. आनी तो केन्नाच कोणाक कितें तुवें आयडिया कितें आसली जाल्यार तो ना म्हणनाशिल्लो. तुमकां एक वेगळे इन्सिडंट सांगता. आतां कितें हें म्हगेलें भाशण न्ही, भाशणशें ओके आसा, आयकता म्हूण भाशणशें दिसता, पूण तें भाशण न्ही. सो इट इज जस्ट अ स्टोरी टेलिंग. कितें जालें तर कितें सांगतालो मजदार म्हणटा त्या पिक्चराचें शुटींग. आनी मजदार म्हणटा त्या पिक्चरान दामू केकरे म्हणटा तो डायरेक्टर. दामू केकरे म्हणटा मडगांवकार तुमी सगळे दामू केकरे वळखतले, नाटकां बिटकां ताणें गाजयल्या, फिल्मां भितर सरलो आनी म्हाका घेतलो. बाकी फिल्म इंडस्ट्री सगळे कॅमेरामॅनाक किंवा डायरेक्टराक किंवा हाका ताका सगळे दादा म्हणप, नाना म्हणप, ताता कितें जाय तें म्हणप, नांव घेवप ना. पण हे ऑफिसराक एकमेकाक दामू आनी ताका हो म्हणटा दामू हें कितें चल्लां, हे राव रे कोंकणीन एकमेकाक म्हणटात अरे वैकुंठ पळय मरे कितें चल्लां, हें वैकुंठ पळय मरे हें कितें चल्लां, हें जाता अशें जाता कितें अरे राव रे हांव करता मरे सारकें करता. आनी हें हांव सोडल्या आनी कोणाकूच कांय मेळनाचें तें म्हजें बरें येतालें. अरे तशें क्या चला है, हांवूय ते के वैकुंठा भशेन स्मायल करून हांवूय वेळ लावन वरतालो, हांगा कितें सांगतालो. सो अशें जातालें. लायटींग हो सिनेमाटोग्राफीचो आत्मा, सोल. लायटींग सारकें जालें जाल्यार सीन लुक्स इंट्रस्टींग. लायटींग फ्लॅट जालें जाल्यार कितलीय बरी एक्टींग करून पासून त्या एक्टिंगाचो इफेक्ट लोकांचेर येना. म्हणून तागेलो लायटिंगाचेर सारको कटाक्ष आसता. पिक्चर सुरू जालें की ते वेगवेगळे लायटींग स्टायल ट्राय करीत रावताले. एक फाटी एक्ट्रेस रेखा तांकां कितें म्हणलें, क्या दादा आप हर शॉट्स में लाइट बदलते रहते हो, कैसे अभी लिया शॉट, नेक्स्ट शॉट में आप लाइट चेंज करते हो. तर वैकुंठ बाबाले फेवरेट स्माइल खंयच्या टायम पावलें, तांबडो जालो, थोडे वेळे मोटे केले. तुम्हारे एक्टिंग के बारे में मैं कुछ बोलता हूँ क्या, तुम्हारे एक्टिंग के बारे में मैंने कुछ बोला है कभी, तुम भी मेरे सिनेमाटोग्राफी में बिल्कुल मत बोलना. तुमको कुछ आता है नहीं ना, चुप बैठो, मैं जानता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पिकनिक मनाने नहीं आया हूँ. सगळ्या म्हणजे तिथं फायरिंग करणे आणि आम्ही बसून आम्ही किंवा वैकुंठा म्हटलं दादा रेखा चूप तोंड पडली. रेखा त्यांना बरी शी वॉज अ व्हेरी फेमस एक्ट्रेस लायट बॉय पासून जे असता पळय ताणी पासून मातशी कितें चूक केली म्हणून तो अशें फालतू फालतू नवशिके कोण आसा तांकां लागीं घेना शकता म्हणटालो उसको करो जो तो एक्सपिरियन्स आहा ताका घे आनी कर. कित्याक ताका सदांच प्रोड्युसरान हाजेर प्रोड्युसर इतना पैसा खर्चा करता है, यू डोंट वेस्ट हीज मनी अशें म्हणटा. ताका तें सदांच भान आसतालें आनी दोळे सदांच भिरभिरे आसताले, घाई भशेन दोळे आसताले. ह्या सेटाचेर कितें मिस्टेक आसा कितें आसा तें कंटिन्यू आसतालें, चालू आसतालें. तें कशें तें इमेज हांव तुमकां मागीर सांगता. चड वेळ जाता. हय, जाता
म्हाका दिसलें की 10 मिनटां सोंपतलें म्हणून टायमींग कळना पिकनीक मनाने नहीं आया म्हणून केलें आनी आपल्या कामां जवळ जवळ केली तांकां अजिबात मागनाशिल्लें जालें आतां मुगल पिक्यानूय म्हाका सांगता चड जालें चड तेंपान मोठ्या मोठ्या लोकां मदीं उलोवपाची मातशी संदी मेळोन म्हणून मातसो चान्स घेतलो बरें वैकुंठ बाबाले एकूच इन्सिडंट सांगता अमिताभ बच्चन आलो कितें जालें बगावत म्हणटा तें कन्नड फिल्म बगावत म्हणटा तें नटराज स्टुडियो भितर सेट लायलो अंधेरी आनी सेट कसो आशिल्लो 80x80 मिटर हें हँगर तें तातूंत भितर सामकें 2-2 मिटर सोडून असो फोटाचो सीन लायला आनी कितली एरिया ती पळय लायटींग लागतली सेट लायटींग करपाक 1.5 दीस गेलो 1.5 दीस आमी तीग चौग जाणां असिस्टंट हें तें झगडटा हें करता लायटी लायता वयर तरावेचेर लायटी लायता काम चालू आनी आतां सगळें जालें सेटल जालें आनी आतां धर्मेन हेमा मालिनी हांचो तो शॉट घेवपाक म्हणून सगळें रेडी जालें आनी स्टार्ट सावन म्हणले बरोबर टाक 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 करून कोणाच्या पांयांचो आवाज पळयला अमिताभ बच्चन तेंच्या भितर येता चलत सगळें रोखून मागीर अमिताभ बच्चन म्हणून काय शूट चालू जावपाचें न्ही जाल्यार अमिताभ बच्चन आयलो पांयां बूट घाल्या जॅकेट घाला कॅप तो दुसरे कडेन शूट करतालो तो हांगा आयलो आनी तो हें करता कितें आयलो दादा नहीं किसी ने बोला उधर बढ़िया लाइटिंग किया है बढ़िया लाइटिंग किया है आनी तें ताका केलें व्हडलें ताजें फीत म्हण अमिताभ बच्चन त्या तो सेट सोडून तागेलो लायटींग करपाक येता अश्यो तागेल्यो खूब हें आसा कितल्योश्योच उरल्यो तरी आसतना कितल्योश्योच उरल्यो पुरो नगर पिकांनी जालें लास्ट एकूच सांगता ताजे बरोबर काम केल्लें मन समजून येता म्हणून ह्यो यादी वाडीकडे वाडत वता एनिवे नो प्रॉब्लम सो आज ताजी 100वी जयंती तांकां म्हजे कडल्यान आदरांजली तांच्या फॅमिलीक बरें आयुश्य आरोग्य मागता आनी आयोजकांनी म्हाका संदी दिल्या बद्दल तांचे आभार मानता दिल्या बद्दल तुमचे आभार आसात आमची एक ल्हानशी संस्था आसा शिगम्या कडेन आमी नाटकां आमी करतात ह्या वर्सा त्या नाटकाचें आमी फिल्मांत रुपांतर केलें म्हळ्यार नाटकूय केलें आनी फिल्मूय केलें त्या वेळार बाबा मार्गदर्शनाचो उपयोग जालो हांवें तें फिल्म डायरेक्ट केलां पूण तरी वैकुंठ बाबाच्या मार्गदर्शनातून तें घडून आयलां अशें म्हाका अजून दिसता परत एकदां तांकां श्रद्धांजली अर्पण करता आनी हांव म्हजे 2 देव बरें करूं हाच्या फुडें हांव लक्ष्मीकांत शेटगांवकर हांचे कडेन मागता की तांणी आपलें उलोवप करचें एका नव्या पिळगेचो फिल्म मेकर म्हणून दोन त्रास दिता महत्वाचें म्हणल्यार की एक मनीस आसता कोण तरी 60-70 गोंयचो मनीस तो हांगाच्यान मुंबय वचून आपलें करियरय करता खूब फिल्मांय करता खूब कलाकारांक फुडें हाडटा आनी आमचें गोंयचें नांव वयर करता
अशा मनशाक आमी इजिली विसरून वतात. आमी म्हणजे कोण? आमी गोंयकार. आमी जे कलाकार आसात, आमी जे नाटकां करतात, फिल्मां करतात, आमी जे फिल्माचे फेस्टिवल्स करतात, करोडांनी पयशे मोडून आमी व्हडले व्हडले फेस्टिवल्स करतात, पूण एका फिल्म मेकर जो आमच्या गोंयच्या मातयेचो आहा ताका आमकां विसर पडटा. हेचे सारकी वायट आनी लज आसपाची गोश्ट खंयचीच ना. म्हाका दिसता की हांगा जमिल्ले जे लोक आसा ताणें एक निश्चय करचो की ह्या फिल्म मेकराक जो जरी एक सिनेमाटोग्राफर आशिल्लो तरी तो एक गोंयचो आशिल्लो. आनी म्हाका जें समजता की हांवें 35 mm फिल्माचेर काम केलां त्या कारणान म्हाका अशें दिसता की जे सिनेमाटोग्राफर आसता पळय तो कांय वेळार डायरेक्टरा पेक्षा मोठो आसता. कित्याक फिल्म जेन्ना 35 mm रोल आवट जाता तेन्ना डायरेक्टराक कळना की भितर कितें चलता तें. आतां ही टॅक्नॉलॉजी आयल्या की मॉनिटर येता आनी सगळें आमकां कळटा, पूण पयलीं आमकां तें कळनासलें. आनी पळतरचो म्हणजे टायमार म्हाका अशें जालें की खुबशे गोश्टी कळनासले. यू आर सो मच डिपेंडंट ऑन द सिनेमाटोग्राफर. आनी अशें हार्डवर्क करपी मनशां एका टॅक्निशियनाक, गोंयच्या टॅक्निशियनाक आमी विसरचे न्हू. आमी सगळ्यांनी मेळोन फिल्माचे वक्त जालेच बाकीच्यांनी मेळोन अशी एक लॉबिंग करची जेणे करून ह्या फिल्म मेकराक आपलें स्थान गोंयच्या फिल्म फेडरेट खंय तरी मेळचें. जी सारक्या जाग्यार ताचे एंटरटेनमेंट स्टेडियम सारक्या जाग्यार ज्या जाग्यार फिल्माचें काम चलता ती ताचो फोटोग्राफी आसचो, ताचे दारांनी आसचें आनी जाय जाल्यार सरकारांनी ताच्या नांवान एक एवॉर्ड दवरचो जेणे करून फुडले पिळगेक हें बरें पडटलें. ही लॉबिंग करपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर एक कडेन जमलेले आसा निश्चय करतले. आनी जर हें फुडें हेलें आनी बेश्टो कार्यक्रम उरना जाल्यारच ह्या कार्यक्रमाक आमी हांगा आयले, बसून विचार मांडले, हाची कितें तरी एक कार्य जालें अशें दिसतलें. आनी हे सगळें आमी फुडें व्हरतले अशें हांव मानतां. आनी हें म्हाजें दोन उतरां आसा पळय. डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर हांगा आयिल्लो आसा. हांव अमित कुंकळकार हांचे कडेन मागतां आनी प्रभू नायक हांचे कडेन तांणी मातशें घेवचें. प्रमोद साळगांवकर हांचे कडेन मागता की मातशें घेवन तांणी आपलो भोवमान स्विकारचो. मरेपर्यंत फाशी तशेंच बागा बीच हे 2 सिनेमा तांणी प्रोड्यूस केल्यात. देव बरें करूं. हांव प्रभुआ कडेन मागता की बबिता आमले हांचो तांणी सन्मान करचो. निमणे सुवातेर हांव प्रभुआ कडेन मागता की ताणें उपकाराचे उलोवप करचें. हे फंक्शन घडोवन हाडोवपाक 2 मनशाचो सामको मेन योगदान आसा. एक म्हणटा तें बबिता लतिका थँक्यू म्हणटा कित्याक एका फोनाचेर ताणें म्हाका हय म्हळें कांयच विचार नासतना. दुसरें वैष्णवी हांवें काल फोन केलो ताका. लकीली ते गोंयान आशिल्ले, हरशीं ते गोंयान आसता, ते भायर आसता, पूण ताणें ते हांगा आशिल्ल्या कारणान हें फंक्शन आनी बरें जालें म्हणून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. आनी वैष्णवी मोमेंटो प्रेजेंट करपाक हांवें सगळ्यात पयलीं आज सन ऑफ मारगांव, सन ऑफ गोवा के वैकुंठ बाब हांची जन्मशताब्दी आमकां सेलिब्रेट करपा खातीर संदी दिली म्हणून अमित भाईक हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आज तुमची स्कूल हांगा फॅमिली आयल्या तें पळोवन आनी बरें दिसलें. ह्या फंक्शनाक आनी हांवें उलोवंक म्हणटा तशें 4 लागले. दुसरें आमी
लास्ट 1 वर्स जालें सारकें आमी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट केल्लो की हो स्टेट फंक्शन जावचो, पुणून काही कारणां खातीर तें जावना. मागीर आमी इफी खातीरूय एक प्रोग्राम तांच्या नांवार करपाक जाय म्हणून सांगितलो फॉर रिकॉग्निशन हें करपाक, तें जावना. म्हणटकीच मागीर आमी फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय कडेन गेले. तांच्यांनी आमकां सांगलें हें फंक्शन जावपाकूच जाय आनी आपूण हें करता म्हणून. एसेंब्लीन तांकां आमी सांगिल्लो हो मातसो रेस करा म्हणून. आनी तांच्यांनी हांव खऱ्यांनीच तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक की एसेंब्लीन तांच्यांनी हें वयर काडलें की के वैकुंठ बाबाचें हाजेर एक स्टेट फंक्शन जावपाकूच जाय म्हणून. आनी हांगा आमी जेन्ना हें करपाचें ठरयलें तेन्ना हांव सगळ्यांत पयलीं साई मामा कडेन गेलो. साई मामा मागीर विशाल बाई कडेन गेलो, तांच्यांनी आमकां हेल्प केलें, दिलीप बाईन हेल्प केलो. सो तांचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंटली आज हांगा जी सगळी गोंयची फिल्म फ्रेटर्निटी आयल्या, जी तांचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयांत खूब व्हडलें आसा, तांच्या खातीरूय गोंयचें नांव भरपूर वाडिल्ले कडेन आसा. तुमी सगळे हांगा आयले म्हणून सगळ्यांक हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू म्हणटा.